तुमकां सगळ्यांक येवकार लोकसभा इलेक्शन 2024 हे 7 तारखेक पार पडले आनी गोंयच्या 75% लोकांनी मतदान केले. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी रिजनल पार्टी आमी हे इलेक्शन दोनूय सिटां कंटेस्ट केली आनी आतां लोकांनी जो कौल दिला आसतलो तो EVM मशिनाचेर रजिस्टर जाल्लो आहा आनी तेचें जे कावंटींग आहा तें येता ते 4 तारखेर जातलें. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी जेन्ना इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें थारायलें तेन्ना तेका मेन कारण आसलें तें म्हटल्यार गोंयकारांचो आवाज पार्लिमेंटान पावोवपाक लागून. एवरी टायम हे रिजनल पार्टी जे आसा ते गोंयकारांचो आवाज रिजनल लेवलाचो जो आवाज आसा तो पार्लिमेंटान पावोवपाक टोटल फेल जाल्ले आहा आनी फेल जाल्ले आनी हेच रिजनाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन दोनूय सिटां आमी कंटेस्ट केली, इंडिपेंडंटली कंटेस्ट केली. आमी खंयसरूच कसल्याच बाबतीन कॉम्प्रोमायज करूंक ना खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी कडल्यान आमी फंडींग घेवन, ना खंयच्या बिल्डर लॉबी कडल्यान फंडींग घेवन, ना जाल्यार खंयच्या कॅसिनो लॉबी कडल्यान फंडींग घेवन. आमचे जे फंड आसले क्लीन एंड क्लियर ट्रान्सपरंट वेन आमच्या गोंयकारां कडल्यान फंडींग घेवन आमी हे इलेक्शन कंटेस्ट केलें. आमचे खूब प्लॅन आसले डिफरंट कॅम्पेन्स करपाचे, इनोवेटीव कॅम्पेन्स करपाचे, बट बिकॉज ऑफ फंड इश्यू आमकां ते करपाक जालें ना. बट आमच्यान जाता तितले, आमच्या क्रांतिकारी भाव आनी भयणींनी जाता तितली मेहनत करून आपले 100% दिवन आमी हे इलेक्शन फायट केलें आनी लास्ट मेरेन आमी फायट करीत रावले. ह्या प्रोसेसान जे इलेक्शनाची कॅम्पेन आसली आमी लास्ट 2 वर्सां कंटिन्युअस ग्रावंडाचेर काम करीत आसा. आमी लोकांचे इश्यू घेत रावले, लोकां वांगडा रावले आनी जी आमची कितें आमकां मतां पडटली ती गोंयकाराच्या मोगान पडटली, आमच्या कामाक लागून पडटली, आमच्या ऑनेस्टीक लागून आमकां ती मतां पडटली. आमकां भरपूरशे ऑफरी येयले कॉम्प्रोमायज करपाक, भरपूरशे फंडाचे ऑफरी येयले आनी आमकां बॅकआवट जावपाचे ऑफरी येयले, सगळे तरेचे ऑफरी आमकां येयले. बट सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही बॅकआवट जावपाक जन्माक येवंक ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही गोंयकारांचे मुद्दे एसेंब्लीन रेज करपाक, गोंयकारांचे मुद्दे पार्लिमेंटान रेज करपाक आनी गोंयकारांचो आवाज जावपाक. जे गोंयकारांक आयज आवाज ना, जे गोंयकार आयज वॉयसलेस आसा, हेल्पलेस आसा, तांकां वॉयस दिवपाक, तांकां आवाज दिवपाक ह्या पार्टीची स्थापना जाल्लेली आसा आनी ती तशीच उरतली. फाल्यां कोणें कितलोय प्रेशर घातलो म्हणून आमी बॅकआवट जावचे ना, नाल्यार आमी कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. कित्याक इतलीं वर्सां गोंयांत फक्त कॉम्प्रोमायजाचें राजकारण पळयलां. हे कॉम्प्रोमायजाच्या राजकारणान आमी गोंयकार शेणले, गोंयकार काबार जाले. हांगा फक्त कॉम्प्रोमायज करून जे पॉलिटिकल पार्टी आनी तेंचे लिडर्स आसा तेंचे लायफ सेटल जाले, तेंचे पॉलिटिकल पार्टी तशेंच उरले, स्टेबल उरले, बट काबार जाले ते आमचे गोंय आनी आमचे गोंयकार आनी आमचें अस्तित्व. सो ह्या कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्सान आमी केन्नाच पडपाचें ना. हेच्याय पयलीं आमी सांगलेलें, आतांय आमी सांगता आनी फुडें आमी तेंच सांगतले. फाल्यां कितलोय प्रेशर येवं, कितेंय जावं, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कॉम्प्रोमायज करपाची ना. ज्या गोंयकारांक दिसता की आमी रायट मार्गाचेर आसा, आमी सत्याच्या मार्गाचेर आसा, आमी तांकां लागून आसा, ते आमकां वोट मारतले, ते आमकां मोग दितले आनी ह्या फावटी भरपूरशा लोकांनी आमकां वोट मारला, मोग दिला, सपोर्ट दिला. ते सगळ्यांक आयज थँक्यू म्हणपाक आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता. जे लोकांनी आमकां फंडींग केलां ते 100 रुपया जावं ना, 10,000 रुपया जावं ना, 50,000 जावं, वॉटेवर जो फंडींग आमकां तुमच्या हार्ड अर्न मनी, तुमच्या घामाच्या पयशांनी जो आमकां तुमी केल्यात, ताका लागून आमी इलेक्शन कंटेस्ट करपाक पावले. ताका लागून आमचे जे एक्सपेन्सीस आसले, जे बॅनराचे जावं ना जाल्यार फ्लॅक्सांचे जावं ना, फुटबॉलाचे जावं ना जाल्यार बाकीचे जावं, कॅम्पेनिंगाचे जावं नाल्यार पेपराचेर एड दिवपाचे जावं, आमच्या क्रिमिनल रिकॉर्ड्सांचे, हे सगळ्याचो जो एक्सपेन्स आसलो तो तुमच्या फंडिंगेक लागून, तुमच्या
डोनेशनाक लागून आमी ते करपाक पावले आनी हे इलेक्शन आमी कंटेस्ट केले. गोंयांत जी इलेक्शनां आसतालीं हितून रिलिजनाचो वापर जायनासलो, पण आयज जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयांत तो ट्रेंड चालू जावपाक लागला. हांगा रिलिजन खतरे में हे म्हणून हांगा वोटींग सद्या मागतात. रिलिजन खतरे में हे म्हणून हांगा कॅम्पेन जाता. हांगा डेमोक्रेसी थंय उरली, कॉन्स्टिट्युशनूय थंय उरलें. हांगा रिलिजनाच्या नांवाचेर वोटर्सांक इन्फ्लुएन्स करपाचें काम ह्या इलेक्शनाक जालें. ते BJPनूय केलें, ते काँग्रेसीनूय केलें. हो डायरेक्ट आमचो आरोप आहा. एज अ गोंयकार म्हणून इलेक्शन कंटेस्ट करपाक तेंच्या कडेन जालें ना, जावं ती BJP ना जाल्यार ती काँग्रेस. ह्या दोगां कडेन गोंयकारांच्या मुद्द्यांचेर इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जावंक ना. ह्या दोनाय पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन म्हादयचेर इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जावंक ना. ह्या दोनाय पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन गोंयांत जे आयज मायग्रंट इन्फ्लक्स जाता, जे स्लम्स जाता, ड्युअल वोटींग कार्ड्स जाता, गोंयचे जमनी काबार जाता, गोंयचे जागे काबार जाता, गोंयचे अस्तित्व काबार जाता, हेचेर इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जावंक ना. ह्या दोनाय पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन गोंयकार कोण, तुमी आयज गोंयकार गोंयकार करता, गोंयकार कोण हो डिफायन करपाच्या इश्यूचेर हेंच्या कडेन इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जावंक ना. हेंच्या कडेन जालें जाल्यार फक्त रिलिजन यूज करून, प्रत्येक रिलिजन यूज करपाक ते लागले. कोण म्हणटा क्रिस्तांव खतरे में, कोण म्हणटा हिंदू खतरे में. सगळ्या गोंयकारांनी एक लक्षांत दवरपाक जाय की खंयचेच रिलिजन हे खतरे में ना. खतरे में आसा, डेंजरान आसा जाल्यार खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचें आपलें अस्तित्व, तेंचें एक्झिस्टन्स, ते जेन्ना डेंजरान येता, जावं BJP ना जाल्यार काँग्रेस जेन्ना डेंजरान येता, जेन्ना तांकां दिसता की ते शेणपाचे आसा, तेंचें एक्झिस्टन्स आहा, तेंचें अस्तित्व जें गोंयांत आहा तें काबार जावपाचें आहा, तेन्ना ते रिलिजन यूज करपाक लागता. जावं भारत देशांत तेन्ना ते रिलिजन यूज करपाक लागता. आनी ह्याय फावटी गोंयांत मेजरली तें जालें. जो ट्रेंड एक वायट ट्रेंड आसा, हो एक सॅड ट्रेंड आसा गोंयांक लागून. आनी अशेंच जर चल्लें जाल्यार फाल्यां हिंदू क्रिस्तांवांचे दंगा जावपाक टायम लागचो ना. हे इलेक्शन आमी जितले भोंवले, आमी जितलें पळयलें, आमकां दिसलें त्याच लेवलाचेर खंय तरी पावल्ले आनी ते पावयताले, जावं ती काँग्रेस जावं ती BJP. सो गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय, जे पॉलिटिकल लिडर तुमकां रिलिजनाच्या नांवाचेर वोट मागता, रिलिजन खतरे में म्हणून सांगून वोट मागता, ते तुमकां फोंडानूच घालतले. रिलिजन राखपी देव आसा. जर तुमी चर्चीन वयता, जर तुमी देवळान वयता, जर तुमी मॉस्कान वयता, जेन्ना तुमी त्या देवा कडेन वयता तेन्ना त्या देवाचेर तुमी विश्वास दवरपाक जाय. जे पॉलिटिकल लिडर्स येवन सांगतात तुमी डेंजरान आसा, तुमचे रिलिजन डेंजरान आसा, तेंचेर जर तुमी विश्वास दवरता जाल्यार लोकांनी चर्चीन आनी देवळान आनी मॉस्कान वचपाचें बंद करपाचें. कित्याक तुमकां दिसता ते पॉलिटिकल लिडर्स ना, पॉलिटिकल पार्टीज तुमचे रिलिजन सेव करतले म्हणून, जाल्यार व्हडलो जोग आसा, ही व्हडली फकाणां आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रावडली सांगपाक शकता आनी प्रावडली आमी सांगता की आमी खंयचेच रिलिजन यूज करच्या आदी हे इलेक्शन कंटेस्ट केलें. आमी गोंयकारांच्या नांवाचेर हे इलेक्शन कंटेस्ट केलें. आमी गोंयकारांक लागून हे इलेक्शन कंटेस्ट केलें आनी ह्याय फुडें आमी गोंयकारांक लागून इलेक्शन कंटेस्ट करतले. आमी दुसऱ्या भाशेन रिलिजन यूज करचें ना, नाजाल्यार खंयचें रिलिजन खतरे में म्हणून सांगून लोकांक पिशान काडपाचें ना, आनी खंयच्या सेक्शन ऑफ वोटर्स जे आसा तेंची वोट्स घेवन आमी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक विकचे ना, हें आमी सगळ्यांक सांगपाक सोदता. आमचे क्रांतिकारी भाव आनी भयणी लास्ट 2 म्हयने जाले नॉन स्टॉप, जेन्नाच्यान आमचो मॅनिफेस्टो रिलीज जालो तेन्नाच्यान नॉन स्टॉप लोकांच्या दारादाराचेर वचून आमचो मॅनिफेस्टो पावयले, आमचो कॅन्डिडेट प्रोफायल पावयले आनी लोकां मेरेन आमचे विचार पावयले. आमी तांकां थँक्यू म्हणना, कित्याक ते आमचेच पार्ट एंड पार्सल. बट हे इलेक्शन जर जालें, हे इलेक्शन जर आमी फायट केलें जाल्यार तेंच्या कुस्ताचेर, तेंच्या ताकदीचेर आनी तेंच्या डिटर्मिनेशनाचेर. भरपूर तांकां सिच्युएशन टफ आसलें. जेन्ना आमी सिंगल फायट करता तेन्ना सगळेच पॉलिटिकल पार्टी ना, सगळेच फोर्सीस आमच्या अगेन्स्ट वावरतले आनी ते
सानंद्रेन कशें वावरले ते विरेश तुमकां सांगतलो. बट सगळे पॉलिटिकल पार्टीज जे आसात सगळे एकठांय जाला, जेंकां गोंयकार कोण तो डिफायन करपाचो ना, जेंकां म्हादय गोंयांक दिवपाची ना, जेंकां गोंयकारपण पडलेलें ना, अजिबात तांकां मायग्रंट इन्फ्लक्स जाता त्याचो इफेक्ट पडना, ड्युअल वोटींग कार्ड जाता त्याचो इफेक्ट पडना, मायग्रंट बस्ती जाता त्याचो इफेक्ट पडना. पूण ते गोंयकारपण आनी गोंय राखतले म्हणून भाशणां करता. हे सगळे एकठांय जावन तेंच्यांनी आर्जीक खूब डिफेम करपाची हें केली, तेंच्यांनी ट्राय केले, फेक पोस्टर्स आउट केले, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे फेक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे फेक रिसिप्ट स्लीप काडून तेंच्यांनी डोनेशन मेळ्ळें म्हणून तेंच्यांनी व्हायरल केले. सेकंड लास्ट डेट आदले दीस इलेक्शनाचे आदले दीस तेंच्यांनी आमचो कॅन्डिडेट विड्रॉ जाला म्हणून एक तेंच्यांनी PDF तेंच्यांनी एक पोस्टर तेंच्यांनी आउट केलो आनी इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करता म्हणून सांगले. सो हे सगळ्या तरेचे घाण राजकारण ह्या पॉलिटिकल पार्टींनी ऑपोजिशनान आरजी विरुद्ध केले. बट रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी ठाम रावले. आमच्या भुरग्यांच्या खुस्ताचेर, लोकांच्या आशिर्वादाचेर, लोकांच्या मोगाचेर आमी इलेक्शन हे फायट केले, कंटेस्ट केले, लोकांनी वोटूय घातले. आतां ते वोट सगळे सील जाल्लेले आहा. 4 जुनाक कळटले कोण जिखतलो कोण शेणटलो. बट आमी लोकांक इतलेंच सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तुमकां लागून आसली, तुमकां लागून आसा आनी तुमकां लागून गोंयकारांक लागून आसतली. हांव मागता विरेशा कडेन तेंच्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी डिफेम करपाक कितें केलें आनी तेंच्यांनी सानंद्रे जो आरजीचो मतदारसंघ आसा ह्या मतदारसंघान कसले ट्रिक्स यूज केले आरजीक सकयल उडोवपाक आनी आरजीक डिफेम करपाक, हेचेर स्पेशली हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी ब्रीफ करचें. सगळे प्रेस भावांक मायमोगाचो येवकार. जशें मनोजान सांगलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जेन्ना लोकसभा निवडणुकीक गेलो, खुबशे आरोप आनी खुबशे डिफमेशन जी आसा ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर घातली. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो गोंयकारा खातीर आसा, गोंयकारची आयडेंटिटी जी आसा ती राखपा खातीर आसा आनी आमची जी आयडियोलॉजी आसा ही क्लियर आसा की गोंय आनी गोंयकार उरपाक जाय. आनी हीच आयडियोलॉजी घेवन आमी ह्या लोकसभा इलेक्शनाक गेले, फुडें सरले. आनी जो आमकां संविधानान रायट दिला, अधिकार दिला की जेन्ना पार्टी रेजिस्टर जाता तेन्ना खंयचेंय इलेक्शन आमकां लडपाक रायट आसता. आनी आमची स्टेट लेवल पॉलिटिकल पार्टी आसा आनी ह्या कारणाक लागून आमी फुडें सरले आनी पूर्ण जोरान जे आमचे क्रांतिकारी भाव आसा जावं भयणी आसा तेंच्यांनी पूर्ण जोरान पूर्ण गोंयभरान आपणाचें काम केल्लें आसा. जेन्ना आमी पळयताले की गांवांनी आमचे भुरगे भोंवताले, तळमळीन भोंवताले, इतले वतान जे आयज तुमी पळयता आसतलो हिटवेव येयल्ली आसा, पण ह्या हिटवेवान ते डोर टू डोर कॅम्पेन जी करताली खंयच्याच पक्षान म्हाका दिसना की टोटल आख्खे गोंयभरान इतली डोर टू डोर कॅम्पेन केल्ली आसा जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे जे क्रांतिकारी भाव आनी भयणी आसा हेंच्यांनी केल्ल्यो आसा. कारण प्रत्येक घरान वचून आमच्या क्रांतिकारींनी तांकां अवेरनस केलें, लोकांक सांगलें आनी पटोवन दिलें की गोंय आयज उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय आनी गोंयकाराचें अस्तित्व उरपाक जाय म्हणून. आनी ह्या तितून म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले ह्या भागान खुबशे फेक मॅसेजीस, खुबशे फेक विडियोज, खुबशे फेक जे एडिटींग आसा, एडिटींग पोस्टर्स हे सगळे आउट जाले आनी खूब डिफमेशन जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर करपाक सोदले. दोनूय पक्षांनी जावं ते BJP जावं ते काँग्रेस दोनूय पक्ष भियाल्ले. कारण एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो वयर सरता आनी ताका वयर सरपाक म्हटल्यार जे क्रांतिकारी आसा ते फाटीं फुडें कांय पळयना, तांकां कोण विकते घेवपाक शकना. कित्याक हेज्या पयलू तेंची खूब नाटकां जी आसा ही चालूच आसली आनी विकते घेवपाक शकना. तुमकां खबर आसा बाकीचे खंयचेय पक्ष जे आसा ते विकते घेवन तांकां लास्ट मुमेंटाक कितलेच जाणांक हें करताले. पण रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच पक्ष आसा जो पक्ष आयज ठामपणे उबो रावलो आनी कांयच कॉम्प्रोमायज करिनासतना म्हटल्यार गोंयकारांचो जो आवाज आसा हो ह्या पार्लिमेंटान पावोवपाक लागून दीस रात मेहनत केली, दीस रात त्रास काडले आनी आयज 7 तारखेच्या निवडणूक जी जाली थंय सगळ्या लोकांनी गोंयकारांनी येवन थंय मतां मारली. आतां जे सानंद्रे मतदारसंघान म्हटल्यार तुमी पळयता आसतलो आरजीचो एकूच मतदारसंघ आसा आनी एकूच मतदारसंघ आसल्या कारणान सगळे पक्षांची जी नजर आसली ती सानंद्रे मतदारसंघान आसली. जावं ते व्हडले व्हडले लिडर जे लिडर येवन गेले, लिडर येवन मिटिंगी घेतल्यो, बारीक बारीक बसका घेतली, घरांनी गेले आनी कितलेशे लिडरांनी जी आश्वासनां दिली, जावं ते डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीचे जे हें करताले म्हणजे तांकां सपोर्टर आसले तेंच्यांनी हें केलें आनी प्रत्यक्षात म्हटल्यार घराघरांनी डोर टू डोर बसून तेंच्यांनी केली. आतां हितून अशें कळटा की सानंद्रे मतदारसंघात तरी वोटर संख्या जी आसा ती बाकीच्या मतदारसंघांनी खूब कमी आसा, पण तांकां आयज भियात पडलेली की रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या पक्षाची आयज ती लीड आसा ती लीड खंय ना खंय कमी करपाक जाय, तांकां खंय ना खंय आमकां दाखोवपाक जाय आनी ताकाच लागून तांचो जो जोर आसा
म्हटल्यार अशी आश्वासनां दिल्लीं की प्रत्यक्षात कोण वयताले BJP पक्षाचे लिडर्स वयताले आनी ते लोकांक सांगताले की तुमकां आमी गव्हर्मेंट जॉब दिता. म्हटल्यार आयज अशी परिस्थिती पावल्ली आसा, घरांनी भोंवताले, लोकां कडेन मिटींग घेताले, घरांनी मिटींग घेताले आनी ते सांगताले तुमकां आमी गव्हर्मेंट जॉब दिता. घरान 2 जाण आसतना 2 जाणांकूय गव्हर्मेंट जॉब दिता. म्हटल्यार ही परिस्थिती आयज BJPची जाल्ली आसा. म्हटल्यार आयज तांकां खबर आसा की तांकां मतां पडची ना म्हणून ते घरांनी वचून ते सांगता. तशेंच पयशांचो जो दुर्वावर आसा, म्हटल्यार प्रत्येक इलेक्शनाक हें घडटा, पण ह्या इलेक्शनाक आनीक चड प्रमाणांत जालें. जेन्ना आमी प्रचार करताले, प्रचाराच्या टायमार पासून आमकां न्यूज गावली की अशें चालू आसा, तेन्ना आमी वचून पळयलें, फ्लायंग स्क्वॉडाक आपयलें, मात फ्लायंग स्क्वॉड पावचे पयलीं तांकां मेसेज मेळोन ते परत वयताले. जेन्ना 5 तारखेक काबार जाले म्हटल्यार तेजे नंतर भोंवपाक मेळना, तरी पूण हे जे थोडे जाण जेन्ना लिडर आसा ते भोंवन थंय वचोन मिटिंगे बसून घेतलेले आसा आनी फ्लायंग स्क्वॉडान तेंचेर एक्शन बसून घेवंक ना. म्हटल्यार त्या टायमार ते नाच जाता. म्हणजे कशी तांकां न्यूज मेळटा. हो दुर्वावर जो आसा हो सानंद्रे मतदारसंघान टोटल जाल्लो आसा. जो आदलो आमदार जो फ्रांसीस सिल्वेरा आसा, तेंच्यो ज्यो घरच्यो म्हटल्यार तेंची फॅमिलीच्यो ज्यो टिंटेड गाडयो आसा, ह्यो टिंटेड गाडयो हेजे पयलीं आमी कंप्लेन केल्ली. जो पंचायत इलेक्शन आसा जावं ते असेंब्ली इलेक्शन हेजे पयलीं आमी कंप्लेन केली. तेन्नाय सांगलेलें आमी की ह्यो टिंटेड गाडयो भोंवता आनी हे फावटी सेम जालें आनी तेजेर एक्शन जे फ्लायंग स्क्वॉडाक सांगलेलें तेजेर एक्शन जावकूच ना. त्यो घेवपाक जाय नाल्यार कित्याक घेयना. म्हटल्यार आयज अशें दिसून येता जो CMान जें आश्वासन दिल्लें ज्या विधानसभेन की टिंटेड गाडयो म्हणटा त्यो आसपाच्यो ना आनी टिंटेड गाडयांचेर स्ट्रीक एक्शन जातली, मात तुमचेच मनीस जे तुमचे कार्यकर्ते आसा जावं तुमचे जे लिडर आसा, हे लिडरूच आयज दुर्वावर करता आनी तुमी तांकां तेंको दिता. कित्याक तेंको दिता? एकूच कारण आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो गड आसा तो तुमी खंय ना खंय काबार करपाक सोदता आनी हेका लागून तुमचो जो पयशांचो दुर्वावर जावं ही आश्वासनां जी गव्हर्मेंट जॉबाची आश्वासनां जी आसा ही प्रत्यक्षात तुमी घराघरांनी वचून लोकांक सांगली म्हटल्यार अशें दाखोवंक सोदता की आमी तांकां रोखडेच गव्हर्मेंट जॉब दितले. आनी दुसरे सायडीन म्हणटा, दुसरे सायडीन तुमी म्हटल्यार स्टेट जे कमिशन बसयला, तुमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन दुसरे सायडीन बसयला आनी हे सायडीच्यान म्हणटा आमी दिता तुमकां जॉब. सो ही तकलेन घालपाची जो प्रयास आसा हो BJPन जावं काँग्रेसीन आपणाचे वाटेन जे काँग्रेसीचे आसले ते आनी कसली तेंचो जो प्रचार आसलो तो वेगळे तरेन चालू आसलो. म्हळ्यार तुमी खबर आसा आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स जोरा नेटान काम करता, गोंयकारां खातीर काम करता, गोंयकारांचे तळमळीक काम करता, गोंयकारांची आयडेंटिटीक काम करता आनी गोंयकारांचे जे डेव्हलपमेंट आसा तेजे खातीर काम करता. आनी ह्या पक्षांक ह्या जे सेंट्रल दोनूय पक्ष जे आसा हांकां गोंयकारांचें मातूय पडलेलें ना. ते फक्त डिविजीव पॉलिटिक्स खेळपाक सोदता, डिविजन करपाक सोदता, लोकां मदीं तकलेन घालपाक सोदता की डिविजन करूनच ही मतां मेळोवपाची ना, काम करपाचें कांय ना, फक्त पोकी आश्वासनां ही हे दोनूय पक्ष दिता. आनी गोंयकारांक म्हटल्यार जे गोंयकारांक आमकां सांगलें आपूण प्रत्यक्षात गोंयकार सांगताले की अशें अशें येवन गेले अशें सांगता, म्हटल्यार आमचे जे वोटर आसा तेंच्यांनी सांगलें की अशें आमकां ऑफरी दिल्यो. आमच्या पासून कितलेशे जे रेव्होल्युशनरी जाल्ले तेंकां पासून कितल्योशे ऑफरी दिल्यो, मात एकटो पासून तो हालोंक ना. ते ठामपणे उबे रावले की बाबा आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा खातीर आसा, आमी गोंया खातीर आसा आनी गोंयच्या मोगा खातीर आसा आनी फाटीं सरपाचें ना. ही डेडिकेशन हें जें आसा तें आमच्या क्रांतिकारींचें आसा आनी हे क्रांतिकारींच्या डेडिकेशनाक लागून हें आमी लोकसभेचें इलेक्शन इतल्या जोरान आनी इतल्या नेटान लडपाक शकले. खूब जाण कितें कितें म्हणटले, मात हांव खरेंच काळजांतल्यान दिनवासता आमच्या प्रत्येक गोंयकारांक जे गोंयकारां रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा ठामपणे रावले, 7 तारीख पर्यंत ठामपणे रावले आनी फुडेंय रावतले. आमी प्रॉमीस करता गोंयकारांक की आमी गोंया खातीर आसा, गोंय फुडें व्हरपा खातीर आसा आनी गोंयची जी अस्तित्व आसा हें राखपा खातीर आसा. आनी हेकाच लागून हो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जल्माक येयल्लो आनी फुडें वचून आमी अशेंच काम करतले. हांव मागता आमचो सावथ गोंयचो उमेदवार कितले जाले आनी फुडलो आमचो स्टेप कितें आसतलो तेजेर हांव 2 उतरां सांगता. आतां 5 तारीख पर्यंत आमचो जे एक्सपेन्सीस आमी स्क्रुटिनी जाला, जे इलेक्शन ऑब्जर्वरान स्क्रुटिनी 18 लाख आमी एक्सपेन्सीस दाखयला, तितूंतले 12 लाख सुमार जे क्रिमिनल केसीस आहा तेजेर गेला. आतां तुमी म्हणटलो 18 लाख कितें, बाकीचें कितें? सो एक्चुअली आमचो फंड आहा तो 12 ते 13 लाखूच, एक्सपेन्स 12 ते 13 लाखूच जाता. बाकीचो जो एक्सपेन्स आहा तो दाखयचो पडटा, मिन्स नोशनल अमावंट म्हणटा, जे इलेक्शन तेंचे जे रुल्स आहा तेज्या प्रमाणे तुका दाखयचें पडटा. फॉर एक्झाम्पल आमच्यो नॉर्थ गोवान 10 गाडयो भोंवताल्यो व्हेहिकल्स, त्यो आमी हायर करूंक ना, नाल्यार पेट्रोल चार्जीस तांकां दिवंक ना, नाजाल्यार त्यो आमच्यो तेंच्यांनी भुरग्यांनीच आमकां त्यो गाडयो ओन हे करून दिल्ल्यो, म्हणजे इन कायंड दिल्ल्यो. सो तेजो खर्च आमी एक्चुअली पे करूंक ना.
मात एक्चुअली इलेक्शन प्रमाणे तुका तो अमावंट कितलो स्पेंड जाला तो दाखोवचो पडटलो. एक्चुअली तो कॅन्डिडेट अकाउंटासून वयची ना, तो तेजो 4 लाख जालो. तो तशेंच करून एडवर्टिजमेंट आमी 12 लाख स्पेंड केला एक्चुअली, बट तेंच्या प्रमाणे तो 16 लाख जाता. सो तो 4 लाख 2-3 लाख डिफरन्स तोवूय आमकां दाखोवचो पडटा. सो एक्चुअल कॉस्ट आहा तो 12 लाख जो एडवर्टिजमेंट जाला पळय तोच आहा. आनी तो आतां फुडें वयतलो 2-3 फॉर्मां आनीक आसा, सो तेजेरूच आमचो मेजर फंड गेल्लो आसा. त्याच्या पयलीं आनी क्लॅरिफाय करता की एकट्या एडवोकेटान जो पार्टीचो प्रेजिडेंटूय आसा तेणी सांगलेलें की मनोजान खंय नील रिटर्न भरला आनी तो एक्सपेन्सीस कशें दाखयता म्हणून. तो बाबा एडवोकेट तूं गणिताचे गजाली आमकां सांगनाका. पॅम्पलेट्स नाजाल्यार मागीर तेचे बॅनर्स नाजाल्यार आनी कितें जे एडवर्टिजींग आसता ते पार्टी म्हूण आसता, कितें ते पार्टीन स्पेंड करप आसता, ते पार्टीन स्पेंड केला. आनी तो ऑलरेडी आमी एज पर सेक्शन 127A तो इलेक्शन एक्सपेंडिचर दाखयला. कॅन्डिडेटान कितें करपाचें ते पार्टी ताका पयशे घालता आनी मागीर तो पेमेंट करता. तेजे मिडिया सांगला ते आनीक वाडपाचें आहा. आनी तुमकां कळ्ळा की नॉर्थान स्पेशली कशें बीजेपी भिल्ले आनी तेंची सगळी मशिनरी कशें मनोजे फाटल्यान लागले तेवूय सांगता. वाळपयन आमी एक डोर टू डोर कॅम्पेन करताले आनी थंयसर सायडीक विश्वजीतूय आपली मिटींग करतालो. म्हण तें केलां म्हणून आमी खंय वायलेशन केलां मोड ऑफ कंडक्ट. आमची गाडी खंय विदावट परमिशन आसली, आमी रॅली केल्ली आमी प्रोसेशन काडली म्हणून तेजेर एफआयआर जाली. आतां व्हडलो जोग पळया, जेन्ना ARO फ्लायींग स्क्वॉड एक रिपोर्ट दिता नाजाल्यार ARO मागीर फुडें कितें धाडटा रिपोर्ट, तेच्या पयलीं शोकोज नोटीस येवपाक जाय. कॅन्डिडेट कित्याक तो कॅन्डिडेट शोकोज नोटीस येवपाक जाय आनी तेच्या नंतर तुवें कितें आपलें रिप्रेजेंटेशन दिवपाक जाय, आपले रिप्लाय दिवपाक जाय. त्याच्याच पयलीं मिडिया थ्रू आमकां कळ्ळें की मनोजाचेर एफआयआर जाला, तेणी MCC वायलेट केला म्हणून. तेजें कितें क्लॅरिफिकेशन आहा तें आमी सगळे परमिशन्स आमचे कडेन आहा. डोर टू डोर इंटिमेशन आमचे कडेन आसा, व्हेहिकल परमिशन आसा ते घेतला. परत म्हापसा आमी जेन्ना रॅली म्हापसा अमित शाहची मिटींग आली तेन्ना जोशुआ आनी तानावडे तो मार्केटान डोर टू डोर कॅम्पेन करताले, तेवूय रॅली काडटाले, तेवूय प्रोसेशन काडटाले आनी तेन्ना आमीय करताले. आमकां नोटीस येयली आरोप कडसून की तुमी तें केलां, तें रॉंग केलां, MCC तुमी वायलेट केला, तुमगेर कित्याक एफआयआर करची न्हू तें आमकां सांगा. सो तेजे आमी रिप्लाय केला. सो अशें गजाली चलताल्यो. सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना BJPचे कॅन्डिडेट तुमी पळयलें सावथाक बुथान वचून कॅम्पेनींग करताले की वोट फॉर BJP. चंद्रकांत शेटये 30-40 लोकांक बुथार बिचोलीच्या बुथार भायर रावन वोटींग जातकीर वोट फॉर BJP, वोट फॉर श्रीपाद, वोट फॉर लोटस म्हणटालो. तेन्ना वायलेशन जायना. चिमला आनी सांताक्रूज आनी बाकी सगळे सांत आंद्रे सोदून कॉन्स्टिट्युएन्सीन वोटींग स्लिपाचेर वोट फॉर सिंबॉल नॉर्थ गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी वोट फॉर BJP आनी तेंचे कॉमन आसताले आनी ते डिस्ट्रिब्यूट करताले. हे 2-3 दीस लास्ट वोटींग स्लिपार जाताले, तेगेर एक्शन कांय जायना. सो असो फूल प्रचार BJPन यूज केलो नॉर्थ गोवान, तरी ते RGPच्या फेरान. दुसरी गजाल म्हणल्यार आमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो आनी कशें आसतलें. आतां 2025 जे ZP इलेक्शन आसतलें तेजी तयारी आमची आतांसूनच चालू जाता. प्रोबेबल कॅन्डिडेट्स जे शॉर्टलिस्ट करपाचे, मागीर तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें, तेंची लिडरशीप वाडोवपाची, मागीर तेंचे बूथ मॅनेजमेंट परत रिवायज करपाचें. कित्याक ZP इलेक्शन जें आहा तें 50 सिटां आसा आनी 2-3 विलेज पंचायती मेळोन एक सीट जाता. आनी मागीर थंयसर मागीर रिजर्वेशन थंयसर आसता. कित्याक हे इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमिशन करता. रिजर्वेशन आसतले, वुमन कॅन्डिडेट्स आसतले, वुमन OBC आसतले, वुमन ST आसतले. सो तेजी तयारी फुडें आमी आतांच चालू करतले. जशें की एवरी इलेक्शन RG एक स्टेप अहेड आसता, नव्यो स्ट्रॅटेजीज करता, तरेतरेचे स्ट्रॅटेजीज करता. फंडींग कमी आसूं मात तरेतरेचे डिफरंट ट्रॅडिशनल पॉलिटिक्स ताका एक स्टेप फुडें वचोन नेवी जे युथांक इन्फ्लुएन्स करपी आनी तो फुडलो यूथ तोच आपल्या फाटल्या जनरेशनाक इन्फ्लुएन्स करता, तशें स्ट्रॅटेजीज करता, त्यो आमी फुडल्या ZP इलेक्शनाक करतले. देव बरें. इलेक्शन जाल्लें तें फर्स्ट टायम डिफरंट लेवलाचेर जालां आनी डिफरंट लेवलाचेर जावपाक फकत ना कारण म्हळ्यार RGP जे पद्दतीन जें पळय काम करता. RGP लोकसभेचें इलेक्शन आहा, 1 म्हयनो 2 म्हयने काम करतलो लोकसभा इलेक्शन, हो देखावो लोकांक दाखोवं ना. कन्सिस्टन्सी जे पळय लास्ट असेंब्ली इलेक्शन जावन कन्सिस्टन्सी दाखयली. कंटिन्युअसली आमी ग्रावंडार काम करताले, इश्यू घेताले, जितले पळय इलिगलिटी आहा, गोंयकारां आडकळ गोंयकाराची अडचणी आहा थिंग धांवन गोंयकारां बराबर सांगात दिवप, हें RGPन काम केलां. ही कापोस्ताद ना म्हूण BJPच्या सरकाराक नासली, ना म्हूण काँग्रेसीच्या पक्षाक नासली. दर घडयेक गोंयकारां बराबर उबी रावपी पार्टी म्हणटा ती RGPच आहा आनी हें हे फावटीक लोकसभेच्या इलेक्शनाक दाखोवन दिल्लें आहा. आनी इतले डिफेम करपाक पावले दुसरी पार्टी की आदली रातीक जे पळय मनोजान सांगलां की RGPचो कॅन्डिडेट जो पळय आसलेलो तो विथड्रॉ जाला आनी एका दुसरे बलदेस पार्टीक सपोर्ट करता.
ही हें करपाक कारण कितें? ही फकत ना भिरांत. ही भिरांत कित्याक येयली? जी आमची कन्सिस्टन्सी आहा लोकां मदें पावप, लोकां मदें तेंचे इश्यू आहा तेंचे बरोबर तांकां सांगत दिवप, हें तांकां पळोवपाक जायना जाल्यार आनी ही भिरांत तेंच्या मनांत आली. त्या कारणाक लागून असले पोस्टर्स तांकां असले मॅसेजीस तांकां व्हायरल करपाची ही परिस्थिती तेंचेर येयली. कित्याक ते कांयच काम करनात. हांव लोकांक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. जो पळय तुमी आमकां मोग दाखयलो इलेक्शनाक आनी जितले आमकां तुमी भरपूर प्रेयरां दवरले, हेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी एक सल्यूट जो आमचो क्रांतिकारी जे भाव आहात, जे दीस आनी रात तुमी वावुरलेत, जी लोकांच्या दारां वचून लोकांचे इश्यू घेवपाक. आनी जे पळय आमच्या आमदारान सांगलां हीट वेव आहलो, पूण हो हीट वेव आनी केन्ना मनाचेर घेयनासतना देंपरांचे 12, 2, 3 पासून कंटिन्युअसली तुमी डोर टू डोर केल्ले, लोकांच्या दारान पावले. कितें खाताले कितें जेवताले हें कोणाक खबर नासलें. पूण एक गोंयकाराचो गोंय सांबाळपाचो आनी गोंयकाराक सांबाळपाक जाय हें घेवन, हें मनाचेर घेवन, हे विचार घेवन सकाळच्या दारांतल्यान तुमी भायर सरतालीं. हें गोंयकारान तुमचें पळयलां आनी गोंयकारान तो पळय मोग आमकां दाखयला तो 7 तारखेर तुमकां दाखयला आसलो. तुमचो मोलादीक तो वोट आतां सील जाल्लो आहा. रिजल्ट आमकां बरे तरेन पॉझिटीव येतलो आनी तुमचो आवाज पार्लमेंटाक पावतलो म्हूण आमकांय अपेक्षा आहा, तुमकांय अपेक्षा आहा. सगळ्या गोंयकाराक मोग दाखयला आनी आमचेर विश्वास दवरलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. आनी सदांच जो पळय आदले दिसाक जो पळय रुबट विथड्रॉ जालो म्हणटा तोच रुबट आयज इलेक्शना कॉन्टेस्टंटाकूय आहलोलो आनी आयज RGPच्या मेंबरां बरोबर कोर टिमी बरोबर आसून होच रुबट तुमकां प्रेस दिता. आनी सगळ्या गोंयकारांक आनी एकदां काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. तुमी आमचेर विश्वास दवर म्हण. सांगे मागीर केपें भागां अशें भोंवले जे जाग्यार केन्नाय कोण कॅन्डिडेट पावना आनी केन्नाय कोण मिनिस्टर पावना. इवन आमी जेन्ना भोंवताले, हांव आसतालो, आमचो विश्वेश नायक जनरल सेक्रेटरी, आमचो स्टार कॅम्पेनर आमचो आमदार विरेश बोरकर, आमचो कॅन्डिडेट रोबर्ट परेरा आनी बाकीचे हेजे आमचे प्रेमानंद गावडे ST जो आमचो विंग प्रेजिडेंट आनी बाकीचे जे रिव्होल्युशनरी आशिल्ले आनी गोंयकार अशे पावले जे जाग्यार आमी पडले. अक्षरशा आमी जे दोंगर भागांनी भोंवले जे जाग्यार लोकांक केन्ना कोण पावत नाशिल्ले हे लेवलाचेर पावले. आनी सांगपाक खूब उमेद दिसता जेन्ना आमी ह्या गांवांनी पावले आमकां खंय तरी एक भंय दिसताली बाबा आमी आजी थंय पावल्या की ना तें. पण जेन्ना लोक आमकां पळयताले प्रत्येकान नांवान वळखताले, म्हाका रोबर्ट जो आमचो आमदार विश्वेश, प्रत्येक रिव्होल्युशनरीन ते सांगताले हांगा रेंज ना, फक्त BSNL आसा. पूण तुमी जें काम गोंया लागून करता तें पळोवन आमी प्रत्येक तुमचे एसेंब्ली सेशन जावं बाकीचे प्रेस जावं बाकीचें काम पळोवन हे फावटी आमी प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतलां हे फावटी बॉल म्हळ्यार सांगताले की गोंयकार गोंया लागून काँग्रेस आनी BJP कमळ आनी हात म्हळ्यार दिल्ली म्हणटाले. तेच लोक म्हणटाले दिल्ली आनी नाका, हें हायकमांड आयज आमचें गोंय काबार केलां, फुडें काबार करतले. आमकां गोंयची कमांड जाय तें म्हणजे रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. आनी आमकां लोकूच जेन्ना भोंवताले तेन्ना आमकां लोकूच खंय तरी कितें आमकां हाडून दिताले, कोण पॅटीस कोण सामोसा. हे लेवलाचें आयज कॅम्पेनींग केलें आमी आनी जो रिस्पॉन्स आशिल्लो लोकांचो एकदम बरो आशिल्लो. सो तशेंच जे आमचे रिव्होल्युशनरी आशिल्ले जे गोंयकारांनी आमकां प्रत्येकान आमकां सपोर्ट केलो तांकां मन काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी जो रिजल्ट आसा तो डेफिनेटली आमची दोनूय सीट आसा जे नॉर्था आनी जे सावथा ते दोनूय सीट आमी जिखतले. सो प्रत्येकाक मन काळजांतल्यान परत एकदां देव बरें कर म्हणटा. 2022 एसेंब्ली इलेक्शन जालें तेच्या फाटल्यान जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन जे आपली कन्सिस्टन्सी येयली, जे वेगळ्या गांवांनी वचोन जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसले ते इश्यू रेज करताले, इलिगॅलिटीज जाता तेचेर आवाज उठयताले. तशेंच मागीर आमचे एक कॅम्पेन जाली ती म्हटल्यार हेची आमचो जो प्रेजिडेंट आसा पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परब तेजो कॉन्स्टिट्युएन्सी विजिट्स आसताल्यो. ते विजिट्सान जे गांवांत जे मेजर इश्यूज आसताले सारके ते इश्यूज रेज करताले. मागीर तो जावं इल्लिगल बस्ती, जावं उदकाचो इश्यू, जावं अश्यो ज्यो बिल्डर लॉबीच्यो ज्यो मेगा प्रोजेक्ट येताले तेंचेर आवाज उठयताले, तेंचो इश्यू रेज करताले. मागीर ते पंचायतीन वचोन पंचायतीक क्वेश्चन करताले, सेक्रेटरीक क्वेश्चन करताले. तेन्ना सेक्रेटरीन कडेन सुद्दां आन्सर आसनासलो, तांकां सेक्शनां सांगता ती सेक्शनां खबर नासताली. अशें खूब करून जेन्ना लोकांचो विश्वास जालो मागीर तेच्या फाटल्यान डिसेंबरान आमी आमचे लोकसभा इलेक्शन कंटेस्ट करता म्हणून सांगलें. तेच्या फाटल्यान आतां 4.5 म्हयने जाले जे आमचे पर्सनल विजिट्स, प्रायवेट विजीट, कॉर्नर मिट्स बारीक हे चालूच आसताले. तेच्या फाटल्यान मागीर आमचो कॅम्पेन मोड चालू जालो, जो सेकंड फेज ऑफ कॅम्पेन तो जो डोर टू डोर कॅम्पेन.
आमचो प्रत्येक जो रेव्होल्युशनरी आहा तो आपलो फ्री टायम जे कामाक वयताले भुरगे कामाचे घरा येवन ते डोर टू डोर कॅम्पेन करताले. सांजच्या टायमार 2 वरां 3 वरां कितें मेळटा ते 3 वरां ते कॅम्पेन करताले आनी लोकांक कन्विन्स करताले की ह्यो ज्यो नॅशनल पार्टीज आसा तेंच्यांनी कशें गोंयकारांक फटयल्या आनी आरजी कशें गोंयकारां खातीर काम करता ते. तसोच आमकां एक एग्जाम्पल दिवपाक मेळटालें जो आमचो आमदार आसा सांतांद्रेचो विरेश बोरकार तो स्वता आपणाच्या नांवानसून MLAच्या लेटर हेडीरसून तो कंप्लेन्स घालतालो ज्यो इलिगॅलिटीज चलताल्यो तेजेर. जाल्यार खुबशे लोक अशे कन्विन्स जाल्ले की रेव्होल्युशनरी गोवान्स हीच आमचो गोंय राखतले म्हणून. सो अशें जालें. मागीर जेन्ना आमचो सारकी कॅम्पेन स्टार्ट जाली तेन्ना ते कॅम्पेनिंगाक जे भुरगे आमचे आसले रेव्होल्युशनरी तेंच्यांनी लिवो काडल्यो. लीव काडून ते डोर टू डोर करताले. ते आमच्या कडेन मार्केट विजीट्स जावं आनी कसलो हे आसलो आमचो मिटींग जावं ते सगळे आपूण हे करताले. आनी जेन्ना आतां कॅम्पेन सुद्दां करता तेन्ना आपूण आपले पयशे पदरचे मोडून नाजाल्यार जे लोक आसतात जे लोकेलिटींतले ते आमकां रिफ्रेशमेंट हाडून दिताले. सो ह्या लेवलाक जो मोग आसा गोंयकारांचो तो रेव्होल्युशनरी गोवान्स पार्टीचेर येयल्लो आसा आनी जो गोंयकारांचो विश्वास आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवान्स पार्टी जाल्लो आसा. सो प्रत्येक गोंयकारां कडेन जे 75% जे भायर सरून वोट मारला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा की तुमी जो विश्वास दाखोवन तुमी भायर सरल्यान डेमोक्रेसीचेर विश्वास दवरल्यान आनी मतदारांक येयल्यान हेच्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच जे आमचे भुरगे जो आपलो टायम काडून जे इतले गरमेचे भायर सरोन आख्खे ओले जाताले भुरगे घामान बुडटाले तरी तेंच्यांनी खंयच गिव अप करनासतना ते परतून आसा तशे कॅम्पेनिंगाक भायर सरताले. हेच्या खातीर तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमच्या कडेन आसा आमचो सध्या तरी जे ती लास्ट स्क्रुटिनी जाला पळय 18 लाख कितें एक्सपेन्स जाला नॉर्थान आनी सावथाक म्हाका दिसता सिमिलर जाला 15 लाख कितें तरी जाला. आनी तिंचो लास्ट म्हाका दिसता आतां वोटींग कावंट जावन 30 दिसां भितर फायनल ते स्क्रुटिनी करता. 18 लाखालो एक्चुअल आमी स्पेंड केला तो 12 लाख ते जे एक्सपेन्सीस आहा ते मात तांकां आमकां दाखयचें पडटा इन कायंड कितें दिला नाजाल्यार कितें एक्सपेन्सीस आहा ते दाखयचें पडटा. फॉर एक्झाम्पल गाडयेचें तुका एक्झाम्पल आमी 40,000 एके गाडयेक कोणाकूच दिवना मात तो एक्सपेन्स कितें जाला तो दाखयचो पडटा. तो आमचे प्रोबेबल कॅन्डिडेट्स वुमनूय जावंक शकता. सो तशें आमी तयारी इंटरनली करता. रिजल्ट वील बूस्ट रिजल्ट जाल्यार बरो जाल्यार बूस्ट जातलेच कित्याक कार्यकर्ते खूश जातले आमचे रेव्होल्युशनरी खूश जातलेच. मात तयारी इंटरनली कितें करपाचें तें आमी इंटरनली तयारी करता. पब्लीक कॅम्पेन मागीर करता. ठोकतात आमी 1 लाखान जिखताले ना 60,000 जिखता ते खंयच्या कॉन्फिडन्सान म्हणटा ना जाल्यार कित्याचेर म्हणटा ते आमकां खबर ना. म्हणजे EVM मशीन तेंच्या कडेन आसा म्हणून म्हणटा काय ते EVM मशीन आपणाक जाय तशें करतले म्हणून म्हणटा हें तांकां खबर आसा. आमी लोकां कडेन पावले आमी कॅम्पेन केली लोकांनी वोट घातले. आतां ते जिखयतले काय ना हें सगळें लोकांचें. आमी आतां कितलीं भाशणां ठोकलीं आमी म्हटलें आतां बसून आमी म्हणपाक शकता की आमी 2 लाख मतांन जिखतले पूण तें पिशेपणां. जे कितें आसा जिखतले ना हे 4 तारीख आसतलें. लेट्स बी प्रॅक्टिकल. कितें आहा तो रिपोर्ट 4 तारखेर येतलो. तो रिपोर्ट बरो जावं वायट जावं कितेंय जावं तो सगळ्यांक एक्सेप्ट करचो पडटलो आनी मूव ऑन करचें पडटलें. त्या प्रमाणे आपली स्ट्रॅटजी करचें पडटलें. सो वी आर ऑल्सो वेटींग फॉर 4. बट एक सांगपाक सोदता की गेल्या इलेक्शनाकून चड 100% आमकां लोकांचो मोग मेळ्ळा. लोक स्वता फोन करून आमकां सांगताले की आमी तुमकां वोट केला आमच्या सोयऱ्यांक आमी तुमकां वोट घालपाक लायला आमच्या फ्रेंडांक आमी वोट घालपाक लायला. जे लोक हेच्या पयलीं आमकां क्रिटिसायज करताले नाजाल्यार कमी लेखताले त्या सगळ्या लोकांनी आमकां वोट केल्लो आसा. सो 100% आरजीची ग्रोथ आसा. आतां ती जिखतले ना कितें आहा ते 4 तारीख फायनल जातलें. पळय ना आमी ते तुमकां अजिबात सांगपाक शकना कित्याक आमी ह्या फावटी टोटल जे इलेक्शन आहा हें टोटल अनप्रेडिक्टेबल इलेक्शन जाल्लेलें आहा. कोणूच सांगपाक शकना कोणाचो वोटर खंय येयला खंयच्यान वोट. कित्याक पळय कितें जालां की BJPचो श्रीपाद नायक नॉर्थाचें सांगता तुका BJPचो श्रीपाद नायक दिल्ल्या कारणान कितें आहा BJPचे जे हार्डकोर कार्यकर्ता नाजाल्यार वोटर आहा ते बेजार जाल्ले. सो आतां ते आरजी सायडीन शिफ्ट जाला आसतले थोडे तांकां इंडिया लायन्साक गेला आसतले वॉटेवर ते पळोवचें पडटलें. मागीर आरजीचे 2 वर्सां काम पळोवन लोकांनी कितें आमकां आशिर्वाद दिला तो भितर आसतलो तो लोकांनी काय दाखोवंक ना. कित्याक हांगा कितें आहा लोक आरजी वांगडा डायरेक्ट भायर येयले जाल्यार ऑटोमॅटीक BJP टार्गेट करता. आरजीचे जे बुथाचेर आमकां चड हें पडलेले त्या जाग्याचेर BJPन आपले फूल मशिनरी लायिल्ली.
तेंच्यांनी जाता तितलो थंय प्रेशर लायिल्लो. काँग्रेसीचे जे बूथ असले ज्या जाग्यार आर्जीन मतां काडल्या थंयसर काँग्रेसीन आपले थंयसर टॅक्टिक्स यूज केले आनी सामके फालतू टॅक्टिक्स यूज केले. हांगा रिलीजन यूज केले, हांगा ना तसले फालतूची कॅम्पेन आहा, फोटिंगपणाची कॅम्पेन ह्या इंडिया अलायन्सान टोटल केल्लेली आहा. बीजेपीचेर ते करीत आहा, बीजेपीचो जन्मच तें जाला, फोटिंगपणाच करून जालें जाल्यार हे काँग्रेसीन तेच बीजेपीचे शिकोवन तेच टायप कॅम्पेन तेंच्यांनी चलयल्ली. सो आमी सांगपाक शकना तुमकां आमकां कितलो वोट शेअर पडटलो ना कित्याक तो आतां सांगून काय अर्थय ना, कित्याक आतां 4 तारीख सगळ्यांनी पळोवपाचें. बीजेपी यूज करता तशें क्रिस्तांवांक आयज काँग्रेस अपीस करता. सिंपल तुमकां सांगपाक सोदता आनी हें अपीजमेंट जाल्ल्यान कोणूच डिनाय करपाक शकना. हें जावपाक जायना. जर आमी हिंदू क्रिस्तांवांचे जर पॉलिटिक्स करपाक लागले जाल्यार प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन आपलें नांवूच रिलीजनाचें दाखोवपाचें. जर गोवा हिंदू पार्टी, गोवा क्रिस्तांव पार्टी अशें करून गोवा मुस्लीम पार्टी म्हणून नांवां दवरून तेंच्यांनी कॅम्पेन करपाक जाय. अशें तुमी पॉलिटिकल पार्टे जावन रिलीजनाक भंय घालून हिंदू खत्रे में, क्रिस्तांव खत्रे में नाल्यार आनी कोण खत्रे में असले धाडून तुमी जे इलेक्शन कंटेस्ट करता पळय आनी गोंयान हें जाता पळय ही वायट गजाल आनी गोंयकारांनी हें चिंतपाक जाय. आयज जर आमी ह्या ट्रेंडान जर वोटींग करपाक लागले जाल्यार फुडें कितें जातलें परिस्थिती. फाल्यां हिंदू क्रिस्तांवांच्या मदीं असो डिवायड जातलो तो केन्नाच वांगडा मागीर पॅचअप जावपाचो ना आनी तो डिवायड तसोच उरतलो. फाल्यां नॉर्थ सावथ डिवायड जर जालो जाल्यार आमी गोंयकार एकामेकाचें तोंड पासून पळोवपाचें ना. कोण चर्चीक वयतना गाळी मारतलो, कोण देवळाक वयतना गाळयो मारतलो, तो कोण आमच्या हिंदूंच्या देवाक गाळयो मारतलो, कोण क्रिस्तांवांच्या देवाक गाळयो मारतलो. आनी ह्या पॉलिटिक्साक लागून हें आमकां जाल्लें नाका. कित्याक आमी आमच्या फोगो बिलान पासून गोंयकार कोण तो डिफायन केला, भितर आमी रिलीजन घालूंक ना. सगळे रिलीजन एकठांय हिंदू क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं जे कोण गोंयान आसले तेन्ना 1961 पयलीं हेंकां लागून उलयता आनी जाता तितले गोंयकारांक युनायट करपाचे आमी गजाली करता. हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी जे आसा पळय हे फक्त रिलीजनाच्या नांवाचेर वोटींग घेतात, रिलीजनाच्या नांवाचेर वोटींग करतात आनी प्रत्येक रिलीजनाक भंय घालतात. तो म्हणटा हिंदू खत्रे में, हे म्हणटा क्रिस्तांव खत्रे में आनी हेच करून हेंच्यांनी इलेक्शन कंटेस्ट केला. कोणी ते डिनाय करपाचें पळय कितें आहा. जे 2 वर्सां 1 वर्स पयलीं जांकां काडला आमी ते फाल्यां कोणाकूय सपोर्ट केलो म्हणून आमकां फरक पडना. कित्याक तो तेंचो विश आसा. अशें न्हू की आतां कोणें तरी आरजी सोडले आनी रोखडोच तांकां बाबा आरजीन सिटां कंटेस्ट करता, आरजी दोनूय रावता म्हणून हें सोडला, पार्टी सोडला आनी तेंच्यांनी सपोर्ट केला अशी गजाल ना. हे जेंकां पार्टींतले थोड्यांक काडलेले तेंच्यांनी सपोर्ट केला आसतलो नाल्यार पार्टीच्यान गेला आसतले. थोडे 2022 पयलीं इलेक्शना पयलीं गेला आनी ते आतां गोंयान पट्टे घालता आनी आमी हें म्हणटा म्हणजे व्हडलो जोक. आनी हें जर इंडिया अलायन्साची जर तुमी कॅम्पेन पळयत जाल्यार तेंचेच पंच सरपंच तेंच्याच हेजेर निवडून येयला, तेंकांच परते पट्टे घातला. तुमी एक पयला प्रेस कॉन्फरन्स सुद्दां पयला आसतलो. एकटो काँग्रेसचोच पयलीं काँग्रेसीन आहलो, परतो तो म्हणटा इंडिया अलायन्स. प्रेसान ताका विचारलो पयलीं तूं कोणाक आहलो, तो म्हणटा काँग्रेसीन आहलो. म्हणजे परते एवरी इलेक्शनाक शाली घालीत राव, पट्टे गोंयान घालीत राव. ही असली फालतू पचकीपणां येयले. कॅम्पेन आहा पळय ट्रेडिशनल वे ऑफ पट्टे घालपाची पॉलिटिक्स ते आरजी बिलीव करिना. कोणाक खंय वचपाक जाय, कोणाक कितें सपोर्ट करपाक जाय ते सपोर्ट करतले. सगळे फ्री आसा. आमी आमची कॅम्पेन एक हॉनेस्टीन केला, सत्याच्या मार्गाचेर गेला आनी आमकां खबर आसा की लोक सत्याचो मार्ग केन्ना ना केन्ना धरतले आनी ह्याय फावटी लोकांनी सत्याचो मार्ग धरला आसतलो हें आमकां गॅरंटी. खबर ना जाल्यार आमी नोकळो 3 मिटिंगे घेवन आमी जाले हेजेर डिस्कशनाय जाली. फाल्यां कशें आसा पळय आतां जे कोण वयता तांकां जर तुमी न्यूज पळयत ना जाल्यार कॅप्शन पळयत न्यूजाचें जाल्यार एक्स आरजी म्हणून आसता. तो एक्स आरजी म्हणून आहा पळय ताका तो ब्रँड आसा. हांगा जर ते एक्स आरजी काडून जर तेंची नांवां घालीत न्हू जाल्यार कोण काय म्हणून लोक विचारतले. ही परिस्थिती आहा. आरजीक फाल्यां आमी सुद्दां हांगा जे बसला आमच्या फुडलो जर आरजी जर ब्रँड काडीत जाल्यार मनोज परबाकूय व्हॅल्यू ना, विरेशाकूय व्हॅल्यू ना, हांगा कोण बसला तेकाय व्हॅल्यू ना. तो आरजीक व्हॅल्यू आसा, त्या ब्रँडाक व्हॅल्यू आसा, त्या आयडियोलॉजीक आनी त्या प्रिंसिपलाक आनी ते सॅक्रिफायसांक व्हॅल्यू आसा. दॅट इज वाय तो आजून मेरेन पार्टेनसून गेला, भायर मारला तरी एक्स आरजी लावपाचें सोडिनात. आमी टिमींग घेयना अशें कांय ना. आमच्या वांगडा टीम आसली, आमच्या वांगडा टीम भोंवलेली आनी हांगा कोणाची टीम आपल्या हितून ना. जर टीम आसली जाल्यार वांगडा भोंवन तेंच्यांनी काम करपाक जाय आसलें. तें काम कित्याक करूंक ना तें मातशें तुमी विचारपाक जाय. जर कोण म्हणटा आपल्या वांगडा येदी व्हडली टीम आसा ती टीम घेवन भोंवपाक जाय आसलें, ते टीम घेवन कॅम्पेन करपाक जाय आसली. ती काय आमकां खंय दिसूंक ना न्हू. आमच्या वांगडा आसा मतां पडटली तेन्ना तुमकां कळटलें की आरजी कितली मतां पडटली आनी कितली आहा ती. केल्लें आसा आनी ऑनेस्टीन काम केल्लें आसा. इतली गेली ती 2 वर्सां जे सानंद्रे मतदारसंघात काम केलां ते घेवन आमी फुडें गेल्ले. आतां हितून कशें पॉलिटिक्स यूज केल्ले आसा आनी कशें तेंच्यांनी प्रेशरायज केल्ले आसा तांकां खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेन्ना काम केलां आनी गेले ते विधानसभा निवडणुकीक पासून आमी 1 रुपया मोडी नासतना निवडून येयल्ले आसा. सो तो तेंचेर प्रेशर आसा की विरेश बोरकर समज परत येयलो नाल्यार तांकां खंय ना खंय हें खट्टलें. आतां जें खट्टा
कित्याक व्हडले व्हडले बिल्डर्स व्हडले व्हडले जे डेव्हलपर्स आसा हे आयज त्या प्रेशराचेर आसा आनी ते म्हाका दिसता ते तांकां सपोर्ट करता आनी तांकां थंय धाडटा. आयज तुमी पळयता आसतलो BJP पार्टीचो अध्यक्ष म्हाका दिसता 4 दीस तरी म्हाका दिसता सानंद्रे मतदारसंघात आसलो, सदानंद तानावडे. तसोच तेंचे मिनिस्टर सगळे कितलेशे मिनिस्टर ते आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवताले. तर हे कित्याक लागून भोंवता की तांकां भियात पडले आनी ते अश्यो ऑफरी बसून केल्ल्यो आसा आमच्या बसून हांकां की तुमकां गव्हर्मेंट जॉब दिता आनी तुमी येया आमच्या वांगडा. थोड्यांक पयशांची ऑफरी केल्या तुमी येया आमच्या वांगडा. म्हणजे ही जी प्रेशर टॅक्टिक्स आसा ही तांकां खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे. आनी हांव आजून बसून सांगता जे आमच्या वांगडा जे आसले ते आमच्या वांगडा ठाम रावले. खूब डिविजीव पॉलिटिक्स जाले, खूब कितें कितें जालें, मात ते ठाम रावले. सो हे खंय ना खंय आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की गोंय समज आमी राखतले जाल्यार आमी फुडें वचपाक जाय. आमी आमची जी आयडियोलॉजी आसा एक गोंयकार म्हणून ही आयडियोलॉजी दवरपाक जाय. ऑब्वियसली आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लीड येतली कित्याक जे काम केल्लें आसा आनी लोकांनी पळयल्लें आसा आमचें काम कितें आसा तें. आनी ह्या कामाचो म्हाका दिसता जो फळ आसा तो आमकां मेळटलो. थंय जेन्नाच्यान आर्जीक थंय 6,500 मतां पडल्या तेन्नाच्यान थंयचो जो स्थानीक आमदार आसा तो पिसावल्लो आहा. तो वचून लोकांक थंय व्हडली व्हडली भाशणां करता, आश्वासनां दिता, आपूण नोकऱ्यो दितलो. हांगा CM म्हणटा स्टाफ सिलेक्शन हाडला, पूण हेंचीच BJP पार्टी लोकांक आपूण नोकऱ्यो दितले म्हणून सांगता. म्हणजे कसली फटिंगपणां. स्टाफ सिलेक्शनान मेरिटाचेर जॉब मेळटा पूण हे म्हणटा आमी जॉब दितले. तो फाल्यां आमी हें आयकलां की तो म्हणटा की फुडलो CM आपूण, मोदी येयलो आनी आपल्याचेर चापाट मारले, आपणाक घट धरलो म्हणून आपूण नॅक्स्ट CM म्हणून. म्हणजे असले गजाली हांगा थंय चल्लेले आहा. पूण लोकांकूय खबर आसा की जाग्याचो प्रश्न आसा तो आजून मेरेन हेंच्या कडेन सॉल्व जाल्लो ना, तांकां सॉल्व करपाचो ना. सो लोकांनी आतां भायर सरून कोणाक वोटींग मारला, कितली वोटींग काडला हें तर्क वितर्क आमी लावपाक खुबशे लावपाक जाता. पूण तेचो आतां अर्थ कांय ना. आतां जर कितें आहा तें 4 तारीख फायनल जातलें आनी 4 तारीख जावन प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी आपलें कितें तें करतले. येस.